सेंट्रलाक सरकार आसा, गोंयांत सरकार आसा, तशेंच तेंचे MLA चड आसा आनी तेंचे कडेन ऑर्गनायजेशन आसा. सो कशें आतां तुमी सगळे जाण सेपरेट अलायन्स बीन जायना जाल्यार कशें हरयतले तुमी BJP? पळय कशें आसा, आमी हरोवपाचें काम हें सगळ्यांचें आसा, पण तेकाच लागून आमी अलायन्साचो जो पावल आसा हें आमी मानलेलें. कांय कारणाक लागून तुमी आयकलां आसतलें पूण खूब जाण कितें कितें सांगता आनी कशें चल्लां तें आमी तेजें क्लॅरिफिकेशन जें आसा हें सगळें सांगतलें. पण एक सांगपाक सोदतां, जेन्ना ऑर्गनायजेशन ही व्हेरी स्ट्रॉंग आसा, आतां तुमी पळयता आसतलें की आमची ऑर्गनायजेशन खूब स्ट्रॉंग आसा, तरी पूण आमी एक पावल फाटीं घेवन आमचे खूब कमी जी सिटां आसा ती घेवन आमी फुडें वचपाक लागले, ते अलायन्स घेवन. पण तें जालें ना आनी आयज आमचें ऑर्गनायजेशन स्ट्रेंथा प्रमाणे म्हणल्यार विथीन नो टायम आमी आमचे कॅन्डिडेट्स जे आसा ते प्रत्येक कडेन म्हणल्यार कितलेशे मतदारसंघांनी, आतां आजून पसून खुबशे मतदारसंघ उरले ते जावंक ना, पण कितलेशे मतदारसंघांनी आमी आमचे कॅन्डिडेट जे रेव्होल्युशनरीज आसा, ग्राउंड मेंबर्स जे आमचे आसा रेव्होल्युशनरीज, तांकां आमी फुडें काडलो. की आमी बिलीव इन डेव्हलपिंग अ लिडर. आमी लिडर वयर काडपाचें हितून हें करता. आमी कोणाचो लिडर हाडून बसयतले अशें कांय ना. आमी आमचो लिडर जो आसा तेकाच वयर काडटा आनी तेकाच त्या तरणाट्याक जावं तेच जी कोण बायल मनीस आसा तांकां आमी फुडें काडटा आनी ताका इलेक्शनाक बसयता. सो हे ग्रासरूट लेवल जे काम आसा हे रेव्होल्युशनरी काउन्सिलान केल्लें आसा आनी ह्या येणाऱ्या काळान हांव गोंयकारांक मागता की तुमी रेव्होल्युशनरी काउन्सिलाक सपोर्ट करचो आनी हे सपोर्ट केलो जाल्यारूच गोंय जे आसा ती फुडले पिळगेक लागून उरतलें. सुरेश भाऊ, तुमकां कितें दिसता, खंय तरी रुलींग पार्टीच खंय तरी तुमच्या मदीं फूट घालपाक पळयता की तांकां फायट दिवपाक जायना अशें? डेफिनेटली म्हाका तरी दिसता की रुलींग पार्टीचे थोडे जाण कितें तरी आसा आनी भितरल्यान कितें षडयंत्र रचलां ते करून हें सगळें फोडपाक सोदता. हें बरे भशेन चलता आनी बरे भशेन जातालें, थंय खंय तरी हे रुलींग पार्टीचे कोण तरी भितर घुसलेले आसा आनी ते आपणाक जाय तशें चलयता, हें तरी म्हाका दिसता.